आता एक बायणा बीच बरो जाल्लेलो आसा तेन्ना बायणा बिचाचेर जे बोटी चलता पळय थंय सुद्दां गडबड चलता. आमकां कांय बिजनेस दिना थंयसर गेल्या उपरांत ते धांवडून घालता आमच्यो गाडयो आहा म्हणटा. तेन्ना सराक सांगता तो एक आमचो इशू सॉल्व करता थंयसर. बायणा बरो व्हडलो इशू जाता तो आनी सगळें मेळून थंयसर बिजनेस करचो एक. हे सांगता पळय की सिस्टम कितें आहा पळयची ह्यो सिस्टम म्हणटा ती एक 10 वर्सां पयलींची खबर सांगता. पयलीं 2 इंजिन असोसिएशन आसली. सराकाय रिक्वेस्ट करता पण ते जायना आमच्या कडेन करपाक. तर तुमी आमकां एक बोट दिया आनी तुमी एक बोट दवरा. म्हणजे कोणाचे वापसता नाका सगळ्यांका पोट आहा सारकें. त्याची 10 वर्सां पयलीं सिस्टम आसली. हे एकट्याचे राजा जायना सगळे आमची बोट आहा. आता रेंटा कार सगळे स्टँडार येऊन गाडी जेन्ना दिता तेन्ना आमची गाडी कोण घेना. हांव कितें सांगता स्टँडार येवन दिवपाची गरज ना. टॅक्सी रेंटा काराक स्टँडार येयल्यार गाडी कोण घेवपा ना. हॉटेलार दिल्यार आनी खंय दिल्यार ओके आहा. स्टँडार जेन्ना हाडून दिता जाल्यार गाडी कोण घेवपा ना सर. आनी काय ना आनी बिजनेसूच ना जाल्यार कोण घेवपा ना सर टॅक्सी मध्ये. जाल्यार आमचो एक डिमांड आसा टॅक्सीवाल्याचो. आमचें टॅक्सी असोसिएशन आसा वास्को. जाल्यार आमी आमचे जायते भुरगे आमचे आसा खूब बेकार आसात आनी टॅक्सी घेवन ताका 15 दिसांनी एक ट्रीप बीन पडटा मेळ्ळी जाल्यार ती बीन लोकल मेळटा. नाजाल्यार बिजनेस आमकां ना. त्या हितून आमी ते मुरगांवचा राजा पळय आसा तितून आमचे थोडे भुरगे हे जाल्ले आसात मेंबर जाल्ले आसात. आनी त्या मेंबरा प्रमाणे आमकां थंय सकाळीं आसा ते अविनाशी सांगता त्या प्रमाणे आमकां ते मेसेज धाडटात. त्या मेसेजी प्रमाणे आमी थंय 5 वर्सां थंय क्यू सिस्टमार रावतात. आनी क्यू सिस्टमार रावता आनी कितें करता ते थंय क्यू त्यांचो तो दुसरोच थंय आसता. आमकां पळय तो क्यू सेपरेट दवरतात आनी ते थंय कितें करतात त्यो भायले खंयच्यो खंयच्यो गाडी आपोवन हाडटात आनी ते आमचे मेंबर म्हणटात त्यो गाडी सोडून दितात आनी आमकां थंयच क्यूआरचे थंयच दवरतात. एअरपोर्टार कशें जाता आतां 2 एअरपोर्ट जाला आतां दाबोलीम आनी आतां मोपा. पयलीं गॅस्ट कितें करताले जे रातचे जे येताले ते वास्को येवन हॉटेलान रावताले. ते हॉटेलान रावताले ते कारण आमकां कितें जातालें की हॉटेलान आमचे कॉन्टॅक्ट आसताले ते आमकां फोन मारताले की आमकां कलंगूट ड्रॉप करपाक जाय सायट सींग आसा. ते आतां येयना. ते स्टॉप जाला की डायरेक्ट आतां गॅस्ट मोपा वयता. सो सेकेंड आतां कितें आहा की रेल्वे स्टेशन म्हटल्यार कितें सकाळीं आतां हिंगा चड फ्लायट म्हटल्यार हे येयना ट्रेनी येयना 4-5 येता. सो तेका लागून आमकां कितें सकाळीं मातशें बेगीन उठून मातशें हार्डवर्क करचें पडटा. हेतून कितें जाता की जे बसीस आहा म्हटल्यार ते लायनीचे बसीस न्हू थोडे बसीस आहा ते बसीस येता थिंगा रावता आनी ते सवाय भितर भाडें मारता म्हटल्यार 150 रुपया 200 रुपया ते लोकांक घेता आनी ते वयतात. हेतून कितें जाता हॉटेल काराचे बी बिजनस वयता. हॉटेलान आतां लोक गॅस्ट येयना ते म्हणटा हिंगा 200 रुपया मेळटा आमी कलंगूट वचून रावता. सो ते बसीस जे आहा ते बंद जावंक जाय. आनी सेकेंड थिंग आतां क्रूज टर्मिनल म्हटल्यार कशें की हो बिजनस सगळ्यांक मेळटा. पयलीं कशें म्हटल्यार जेन्ना आमचो संजय कान्होजी आसलो तेन्ना आमकां सारको बिजनस मेळटालो. म्हटल्यार तो हे करनासलो की आमी मुरगांवकार वास्कोकार ते नासता क्यू सारके सिस्टम तो फॉलो करतालो. म्हटल्यार कशें आयज सिरियल नंबर जाताले 1 to 51 1 to 30 1 to 60. मागीर तेच्या उपरांत दुसरे दीस मॉर्निंग गेले न्हू जाल्यार 60च्यान जे पयलीं आहा ती सारकी लायनीन सुट्टाले. हयसर काय जायना. हयसर एकूच मॅसेज येता की सकाळीं फाल्यां बोट लागता तुमकां ती मॅसेजूय दाखयता. हे पळय मुरगांवचे राजा म्हणून एक येता मॅसेज येता. हयसर धाडटा की हे क्यू सिस्टम आहा तुमी येया सकाळीं 6 सुमार बोट लागता. पण हे फॉलो जायना. हे जावपाक जायना की हांव कितें म्हणटा की फुडें जे आहा वो आतां कमींग सिजन आहा हेजो पयलीं सिजन जालो पळय तो आमकां कांयच बिजनस मेळोंक ना तेंच्यांनीच केला. सो आमकां कितें तेंचेर राग ना ते सगळ्यांक बिजनस मेळोंक जाय हीच आमची डिमांड आहा. तेका लागून आयज आमी दाजी बाबा कडेन येयला की मोमेंटम दिवपाक. हेच्या पयलीं बी आयला आनी दाजी सरान आमकां सॉलिड सपोर्ट केला. तर तेका लागून आमी रिक्वेस्ट करता की हे सगळे सॉल्व जावपाक. आतां साहेबान सांगलां आमकां की आतां आमी तिगूय आमदारांक घेतले बसतले. ओके नो प्रॉब्लम तिगूय आमदारांक घेया बसा ते बसून तेंकां कडसून ते सजेशन काडा की ह्या फावटी दाबोलेकार वास्कोकार आनी मुरगांव हे सगळे बीजेपीचेच आहा आनी आमी सगळे बीजेपीचेच कार्यकर्ते. सो सगळे जो सिस्टम आहा तो सगळ्यांक मेळपाक जाय. सो सगळ्या लोकांक मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक हांगा बिजनेस मेळपाक जाय. सो तांचो तोच डिमांड आसा की सगळ्यांक बिजनेस मेळचो म्हणून. एकट्याकूच कोणाक मेळचे परत नाल्यार तांकां मेळ्ळो जाल्यार आमी कितें करतले. सो लास्ट टायम सीएमा कडेन आमी उलयल्ले आनी सीएमान सांगिल्लें की एसोसिएशना थ्रू सगळ्यांक बिजनेस दिवचो म्हणून. पूण आज तांचें म्हणणें आसा की थंय आमकां बिजनेस मेळना म्हणून आनी सगळे बिजनेस दुसऱ्या कडेन वता क्यू सिस्टम फॉलो केल्ली ना. आज म्हाका खूब उमेद दिसता की प्रत्येक कडेन इवन इन टुरिजम डिपार्टमेंट जावं बायणा हाजेर जावं क्यू सिस्टम स्टार्ट जालें आनी ही क्यू सिस्टम स्टार्ट जाली जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक बिजनेस मेळूंक शकता. आज आमी कोणाकूच हातूंतल्यान पयस करूंक शकना. सो हांवें तांकां सांगलां हांवें पयलीं ते आयिल्ले ना पयलीं सांगिल्लें हे तांचे पळय 2-3 इश्यूज आसा. एक तांचो बसी येता तांचो इश्यू आसा आनी दुसरें म्हणल्यार क्रूज टर्मिनलार तांकांय बी बिजनेस मेळपा जाय म्हणून. हे दोनूय इश्यू आमी सीएमा कडेन व्हरतले. लास्ट टायम तांणी सांगिल्लें की तांचीय परिस्थिती खूब बिकट आसा.
तांचे फॅमिलीज आसा, तांकांय भुरगीं आसा, तांची भुरगे स्कुलाक वता, सगळ्याक वता. सो 5-5 दिसांनी 6-6 दिसांनी तांकां एक भाडें मेळत सपोज तांचो पोट कशें पडटलें. सो तांचेंय म्हणणें हांव रॉंग म्हणना, पूण सरकाराच्या वतीन हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की हांव रोखडोच सीएमा कडेन मे बी आज फाल्यां केन्ना मेळटलो तेन्ना हांव सीएमा कडेन हो प्रश्न मांडटा आनी ताचे भितर सोल्युशन काडटा. पूण सगळ्यांक बिझनेस मेळपाक जाय हें हांवूय ताचेर ठाम आसा, कोणाकूच पयस करपाक मेळना. तांचे हाचे बरोबर हांव आसा आनी सगळे मेळून एक आमी सरकार तोडगो काडटली ताचेर. अशें न्ही की तांकां पयस करून आमी तोडगो काडटले. सगळे मुरगांव तालुक्याचे तिनूय आमदारांक घेवन बसून ताचेर बाबा सगळ्यांक कसो बिझनेस मेळूंक शकता. आतां आमचो पालक मंत्री आसा मोमेन गुडिनो सर, तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरूय आसा, ताकाय इनवॉल्व करून म्हणजे एक बरो सोल्युशन जाणे करून सगळ्यांचें पोट भरता अशें करून एक निर्णय घेवपाचो हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की आमी हांव बसून तें करता.